Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्या, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बोडया आनी तुमकां उक्ते जातले. Matthew chapter 6 verse 33. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. Sirach chapter 51 verse 1. सरेस्परा म्हज्या राया, हांव तुका अर्घा दितां. देवा म्हज्या चडवंदरा, हांव तुजी स्तुती, तुज्या नांवाक हांव अर्घा दितां. कित्याक तुवें म्हाका रचलोय आनी सांबाळ्ळय, मरणांतलो म्हाका वाटयलोय, निंदा करतल्या जिबेच्या पासांतलो, पोट मारतल्या वंटांतलो म्हाका निवारलोय, तो आदार जालोय. Psalm chapter 121 verse 1 to 4. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, थंय तावन येता म्हजो आदार. सरेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो म्हजे पांय निसरोंक दिवचो ना, तो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. Psalm chapter 59 verse 9. म्हजे गटये तुजेर म्हजी दीस लायता, कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. Psalm chapter 22 verse 19. पूण तूं सरेस्परा पयस रावा नाका, म्हज्या बळा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. Psalm chapter 6 verse 4. परतून ये सरेस्परा म्हजो जीव निवार, तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. Psalm chapter 17 verse 8. तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुज्या पाकाट्याच्या सावळेंत म्हाका लिपय. Proverb chapter 20 verse 20. जो आपल्या बापायचेर वा आपल्या आवयचेर शिराप घालता ताचो दिवो काळोखांत पालवतलो. Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. भुरग्यांनो, तुमकां तुमच्या आवय बापायक खास जावन चला, तुमचें हें कर्तव्य. तुमच्या आवय बापायक मान दी हो उपादेश बसावणी दिवंक पयलो. ती बसावणी अशी, हाचे वरवीं तुका बरेंपण लाभतलें आनी ह्या संवसारांत लांब आवक मेळटलें. Galatians chapter 6 verse 8. मनीस वमता तेंच तो लुंवतलो. जो कोण आपल्या कुडींत वमता तो कुडींतान कुसाड्याचें पीक लुंवतालो, पूण जो कोण आपल्या आत्म्यान वमता तो सासणाचे जिविताचें पीक लुंवतलो. Sirach chapter 7 verse 27 and 28. सगळ्या तुज्या काळजान तुका बापायक मान दी, तुजी आवयची प्रसूतपणाची दूख विसार नाका. तांणी तुका जल्म दिला म्हूण बुडास दवर. तांणी तुजे पसत केलां ते तुज्यान कशें पारी करूंक जाय. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय.